नमस्कार. समेस्तांक येवकार. आज 28 ऑक्टोबर आणि हें पळयात समोर दिसण्याक येता हो पर्पल फेस्ट 2025चो उबारिल्लो इव्हेंट सेट. गोंय सरकारान व्हडा दबाज्यान आनी लाखो रुपये खर्च करून एक नामणीचो तसोच आगळो वेगळो असो इव्हेंट साजरो केलो. अपंगत्वाचेर मात करूंक शिकवण दिवपी हो कार्यक्रम 9, 10, 11 आनी 12 ऑक्टोबर ह्या दिसांनी जालो. आज 16 दिसां उपरांत लेगीत हो सेट हांगासरल्यान हालपाचें नांव घेना. हें पळयात, निखळान दवरिल्लें बरेंच सामान हांगासर राशीक मारला. जणू काय हो आयनॉक्स परिसर एक स्वताचो गोडावन जाल्लो आसा. इव्हेंट मॅनेजमेंटाक इतली सूट कशी कितें दिल्या हें सरकारी ऑथॉरिटीज जाणा आसतले. यो वच करपी लोकांक ह्या लोखंडी आस्पावाचोय त्रास सोंसचो पडटा. गाडयांक तर बरीच अडचण जाता. चर्चीत मिसाक वचपी लोक आनी हेर ऑफिसांत व्हिजीट दिवपी लोकांची पार्किंगचो जागो आडावन उडयला. तेन्ना संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हाची जतनाय घेवची. इव्हेंट मॅनेजमेंटाक दुसऱ्या एका इव्हेंटाची आस आसा आसतली, कारण पणजे शारांत केन्ना कसलो नवीन इव्हेंट जल्माक येत म्हूण सांगूं येना. राजधानी पणजे म्हटल्यार इव्हेंटाची नगरी जावन रावल्या. वर्साचे 12 म्हयने कसले ना कसले सरकारी पावंड्या वयले कार्यक्रम जाता. आखांताचे आनी सुंदर आकर्शक अशे सेट उबारिल्ले वता. लोकांचें आकर्शण वाडयता. तरी पूण लोकांची अडचण लक्षांत घेवन हांकां अशा सांडलेल्या सेटांची बेगीनूच उखल करपाक लावची. देव बरें करूं.